बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना आमच्या भावाठाक आमी साक्षी दिवंक, आमच्या जिवितांतल्यान देवाचे उतरात आमी पाळूंक आनी जियोवंक जेची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोल्ड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर परिरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या प्रार्थुया. सोर परिदारा आनी शासनाच्या देवा, तूं अगणीत मोवालाचो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फाव जाल्ले परत चड आनी ताणें आशिल्लेले परत चड तूं दिताय. तुजे काकुतेन सोर आमची पातकां बुगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरनाव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फाव कर. आमच्या सोम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करदेव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता शासनाच्या ससनाक. आमेन. बागीवोन पावलून गालासियेकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. बावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर बावात दवरून बासायलोलें देणें बावात आसलोल्यांक दिवचे खातीर सगलो संवसार पातकाचे पोदवे खाल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण बावार्थ येवचे आदीं आमी बावार्थ उक्तो जायसोर सोमुर्तीचे राखणे खाल कोयदी आसलोल्या. म्हणटूच क्रिस्त येसोर आनी बावार्था उदेशी आमी प्रमाणीकपण जोडीसोर सोमूर्त आमचो बाल शिक्षक जाली. पूण आतां भावार्थ आयल्या उपरांत बाल शिक्षका खाल आमी नाव, कित्याक क्रिस्ता जेजूचेर बावार दवरून तुमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. क्रिस्ताच्या एकठारान पवित्र स्नान घेतलां तितल्यांनी तुमी क्रिस्ताचो रुपकार घेतला. जुद्यो आनीक ना, ग्रीक ना, गुलाम ना, स्वतंत्रताय जोडलेलो ना.
दादलो ना बायल ना तर क्रिस्ता जेजूच्या एकतारान तुमी सोगलीं एक आनी जोर तुमी क्रिस्ताची तर आब्राहामाची सोंसोद तुमी आनी बासावणे पोरमोणे दायजी. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराक सदां काल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सोगली म्हणुया. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताका तुमी गितां गायात, किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात. ताच्या ओचोऱ्यांची सोगले कोड्यान किर्ती गायात. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगता. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोषपरीत जावं. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पोदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्राहामाच्या पुता दुवानो ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकांचे प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. उद्गाराक सोगलीं उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सोगलीं सुभागी. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. जेजू लोकांचे उरपणचे लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जमांतले कोण एकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळलोलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिलेलें तें व्हडलें भागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात तीं वदीक भागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, हांव तुमकां एक प्रश्न घालतां. तुमच्या आवय बापायन तुमकां सगळें वन व्हडटें देणें खंयचें दिलां? व्हडटें देणें कितें दिलां? वॉट इज द ग्रेटस्ट गिफ्ट युअर पेरंट्स हॅव गिवन यू? करून तुमच्या आवयन तुमकां कितें दिलां? ह्या प्रश्नाक तुमी साबार जबाब दितलीं. वेगवेगळे जबाब मेवतले. जावं घडीक थोडी म्हणटलीं आमकां भोटो दिला, थोडी म्हणटलीं मोटरसायकल दिल्या, घर दिलां, थोडी म्हणटलीं एका खंयच्या रेस्टॉरंटार व्हरून बरें जेवण दिलां, कोण म्हणटलीं ह्या त्या जाग्यांचेर टुराक व्हेल्यात, बरे कपडे दिल्यात, बरें न्हेसोन दिलां. आयच्या पयले वाचपाचें नदर मारीत जाल्यार भाग्योन पावलो गालेसकारांक बरयतना असलेंच कितें ताका उगडास कोत्ता. आमकां सगळें वन व्हडटें देणें आहा पळय तें आमचो क्रिस्ती भावाट. आनी आमच्या आवय बापायन सगळें वन व्हडटें देणें आमकां दिलां तो जाल्यार होच भावाट पयच नाना दिसा. क्रिस्ती भावाट हें व्हडांतलें व्हड देणें. आनी ह्या भावाटा विदेशी आमी देवाचीं भुरगीं जाल्या हेंच पयलें वाचप आमकां उगडास कोत्ता. व्हडांतलें व्हड देणें क्रिस्ती भावाट.
आमकां मेळूंक आमकां भाग फावो आनी आमी क्रिस्ताची वांगडी कशी देवाची भुरगीं कशी ताच्या पावलांनी चलूंक वचचें. आयज काल आवय बापूय बावेरेत हें व्हडलें देणें दिलां आनी ही आवय बापूय न्हयच फकत हें देणें दिलां, हें देणें कशे भाशेन फुडें व्हरूंक जाय, हें देणें कशे भाशेन जियोंक जाय तें आमकां शिकयता. आपणाच्या जिविता वरवीं आयज काल तुमी वाडल्यान कित्याक लागून आवय बापायन तुमकां भावाट दिला तितलेंच न्हय, आवय बापायन ह्यो भावाट कशे भाशेन जियोंक जाय तें तुमकां शिकयलां. जावं घडयेक तुमकां मिसाक वेल्यान ल्हान आसतना व्हडलीं जातूच तुमकां घडयेक दोतोरनीक वचपाक फोर्स केला. घरांत तेज करून तुमची ओत्मीक वाट ताणें केल्या आनी ह्या तरेन तुमकां देवाची भुरगीं कशी जियोंक जाय तें तुमकां शिकयलां. आयच्या आधुनीक काळार थोडे फावटी आवय बापूय आपणाची जबाबदारी घडयेक विसरल्यान आसतली. जावं घडयेक आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक भावाटाचे नदरेन वाडोवचे सुवातेर संवसारी नदरेन वाडयतात. जायते भुरग्यांक जावं न्हयच फकत स्मार्टफोन, एक स्मार्टफोन जावन दुसरो स्मार्टफोन, दुसरो जावन तिसरो स्मार्टफोन, नवे नवे मॉडल स्मार्टफोन भुरगीं मागतात, आवय बापूय दितात. जावं घडयेक भुरग्यांक आयज आवय बापूय मनान घालतात हांगासर रावन कितें कोत्तलो तूं, चल पोद्देसाचो मोग दितात. देसाचो मोग न्हय, गांवचो मोग न्हय. जावं घडयेक आयज काल आवय बापूय आपणाच्या भुरग्यांक शेतान व्हरतात काय शेताचो वावर करूंक ना. आवय बापूय तांकां म्हणटात चलात वचात ट्युशनाक वचात. हांव म्हणना ट्युशन गरजेचें न्हय, ट्युशन गरजेचें, शिकोवपूय गरजेचें. तितले भुरग्याच्या मनांत शिश्टी सांबाळूंक, शेतांतलो वावर करूंक, दुसरो वावर करूंक, जावं घडयेक दर्यान वचपाचो, नुस्तें धरपाचो, असलोय वावर करूंक शिकोवंक गरजेचें. न्हयच फकत दुडू दिल्यार ओ संवसारी वस्तू दिल्यार भुरग्यांची वाड जाता न्हय. भुरग्यांक ओत्मीकय वाटेन वाडोवंक गरजेचें. मिसाक वचोंक, दिसपट्टे मिसाक वचोंक भुरग्यांक हुस्कावंक गरजेचें. कुमसार जावन संस्कारांत घेवं. बाबर येता पॅन्डेमिकान मिसाक आमकां वचपाक स्वता भाग मेळना, पूण तरी आसतना टिवीचेर पळोवं येता, घरांत तेच रोजार करूं येता आनी ह्या वरवीं भावाटाची वाट जावं येता. आयच्या शेवट म्हणून नदर मारुया. बायल व्हडल्या बोबान म्हणटा तुका कुस्वो सांबाळलेलो तो कुस्वो आनी दूद दिलें तें व्हडलें भागी. जेजूची तोखणाय कोत्ता, जेजूची आवयची तोखणाय कोत्ता. पूण जेजू आपणाची आवय भागी आपणाक जल्माक हाडला म्हणून तितलेंच न्हय, पूण ती अदीक भागी कित्याक देवाच्या उतराक तिणें वैकात दिला देखून. देवाच्या उतराक वय म्हणला देखून ती अदीक भागी. आनी तिका लागून तिका आमी मान दिवंक जाय कित्याक तिणें देवाच्या उतराक मान दिलो. न्हयच फकत तिणें उलयली, तिणें दाखोवन दिलें. देवाची खोशी तिणें केली. आयचो सेवादोर आमकां देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आमकां उलो कोत्ता. संपोवपाक एक ल्हानशी काणी सांगता व्हडली. एक दीस खंय एकलो भुरगो आपणाचें घर सोडून पोवन भायर सरलो घरांतलो आनी पोवन भायर सरतोच रातचें रावपाक लागून प्रोटेस्टंट इगोर्जेचें दार उक्तें आसलेलें. तो दार उक्तें आहा तें पळोवन तो थंयसर इगोर्जेन भितर सरलो. आयची रात थंयचोच आसतलो म्हणून पळोवंक गेल्यार थंयचो तो पास्टर आयलो. पास्टराक सांपडलो तो पास्टराक सांपडटोच ह्या भुरग्याक आतां खंयसर घालतलो. पास्टर बरो हारपीट जालो. भुरग्याक जागो सोदूंक जाय त्या घरांनी ताणें फोन मारलो डेस्टिट्यूट हावस. जावं घडये कोण भुरग्यांक दोतयल्या ऑर्फनेजीन फोन मारलो, पूण सगल्यांक खंयचो ताका सुवात नासलेली. जाय तो ट्रास केलो, फोन केलो, पूण कांयच सुवात मेळोंक ना ही भुरग्याक दवरपाक. वय तेन्ना तो भुरगो म्हणलो आसूनी थँक्यू तुवें पुरोयत केला पळय ताका. आनी कावकान रातच्या वेळार हो भुरगो चलत गेलो. जेन्ना हो पास्टर प्रोटेस्टंट पास्टर घरा गेलो पळय तेन्ना ताणें आपणाच्या बायलेक सांगलें अशें अशें जालें. तेन्ना बायल म्हणली कितें म्हणून तुवें केलें? आमच्या घरांत एक जागो आहा, एक रूम आहा, बेड आहा, ताका आमच्या घरांत दवरूं येतालें. तेन्ना ह्या पास्टराक उगडास आयलो जेजूचें उतरां हांव वाचसूर आसलोलो, तुवें म्हाका घरांत घेवंक ना. कोटा आमकां सोयेक मेळटा बरें करूंक, पूण ह्या सोयेगाचो आमी फायदो काडटा काय? आमकां सोयेक मेळटा देवाचें उतर जिवितान पाळूंक, पूण आमी पाळटा काय? आयज आमच्या क्रिस्ती भावाटाक गोठ रावून
आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक जेची कृपा आनी बळ मागुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपरिदान देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नानकिल्ले सभेच्या आदाराक सोयीस्कर मानून घेवं. सोरेस्परात तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडवणेची पवित्र रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काल जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बापा सोरपटीदार आनी सासणाच्या देवा सोर काले आनी सोद थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोम्या उर्बेन दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर महिमा वाकाणटा. ताचे संगाती आमचे ताले मेलून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Tuja wojbowa, usurgi duga soy soy. Sorve sporace navi, jeda daga soy, usurgi duga soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्रून सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरोन ससूंकवेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनच्या पासत ते वारतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकांशीतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवानी सोर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा सुमेस्तांक पवित आत्म्या उर्बी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्पराक केप्री तुमीचेर विस्तारलेचे पयत सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळ्यो याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मुखांत वाडय. पुनोवन जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तिच्या इश्टाकोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसोलीत मुखां मोल पोलोवंक फाव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, बागयोन जुजे तिचे पोती सांगाती, बागयोन दोदुता, बागयोन जुजे वास आनी सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तेजे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपतीदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सुदंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुदंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशेन उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आघातांतली वाटाय. कित्याक राज्योकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतोराक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या बाटाचेर दिसकाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता आनी रासवो चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. Jezu म्हाका तुजी गरज, सुखे जमनी जशें उदक, उज्या दिव्याक बोल भिजलेचे, jądra सोलूंक बोल उबेचे. उज्या दिव्याक बोल भिजलेचे, jądra सोलूंक बोल तुझे बघून मागना जिवीत, नाबो जेजू आनी पदवी. तुझे बघून मागना जिवीत, नाबो जेजू आनी पदवी. जिवंत जेजू जियेता हे मागणी करूया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां.
ह्या वेळार तुजें बोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोरपदीदार देवा आमच्या मोगाल बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूं आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत गोड आनी फलादीक जावं. आमचें जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारकें आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोरपदीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात दिसाचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वायट करतल्यांक बोगसुया. दुस्मानांक वेग मारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो वेव्हारांत घालुया. एकालीच मनांत चलया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया. वचुया क्रिस्ता शांतीन वचुया.